मोगाच्या वीक्षकांनो, जेजू दिता सुटकानी आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। फाटल्या दिसांत आमी एक उतार आमी नियाळ करना आसा। दनमृतूचे कृत्य 11-20 वडींत अंत्योक्यान पयले फावटी शिसांक क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें। सिस म्हळ्यार कोण गे म्हणल्यार एका उतराचें आमी नियाळ करना आसा। लुकाचो शुभवर्तमान 14:25 33 वडी पर्यंत आमी ध्यान करना आसा। मागण्या मुखांतर आयचे कार्यक्रम आमी आरंभ करया। सर्गीचे बाप्पा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तुज्या पांयां तळ आमी आयल्या। ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी स्तुती करता बाप्पा। फाटल्या दिसांत तुजे उतराचो शिस कोण गे म्हणून नियाळ करन आमी आयल्या बाप्पा। आनी तुज्या उतरा मुखार तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय। उतराची समजणी, उतराची जाणवाय तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्या मुखार दिवन आसाय। त्या खातीर तुका आर्गां दिता बाप्पा। जे आयकोनचे उतार आमी समजूंक अर्थ करूंक तुवें आमकां सर्गीची कृपा दिजे म्हण मागता। पवित्र आत्म्या मुखांत आमचे आत्मीक दोळे उक्ते करजे म्हण लेगीत मागता बाप्पा। आमकां आमी तुज्या पवित्र समर्पण दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान बाप्पा, आमेन। हांव तें उतार तुमच्या खातीर वाचूंक आशेता। लुकाचें शुभवर्तमान 14:25-33 बोल। एक दीस लोकांचे ओड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेताळे। तवळ फाटी घेवन तांकां तो सांगूंक लागलो, जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक, बायल्या भुरग्यांक, भावा भयणींक आनी आपणाकच फाट करिना, तर ताच्यान म्हजो शिष्य जावंक नजो। जो कोण आपलो कुरीस व्हांवून म्हज्या फाटल्यान येना, ताच्यान म्हजो शिष्य जावंक नजो। तुमचे पैकी कोणूय एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षिता जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं आस्पद आसा की ना हे समजूंक पयलेंत बसून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही। ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सक्कर ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटाले। अथवा कोणी राय दुसऱ्या एक रायाचेर झुजूंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज येतल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना तें पयलींच बसून आलोचन करिना जायत। ना तर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच वो राय दूत धाडन ताचे लागीं राज्याची शर्तां विचारिना जायत। तेच परी तुमचे मदल्या कोणेय आपणा लागीं कितें आसा तें सगळें सांडलेलें करीत म्हजो शिष्य जावंक नजो। मोगाच्यानो, फाटल्या दिसांत आमी नियाळ करन आयल्या शिस कोण गे म्हणून। पयलें जावन समजल्ल्या जेजू सांगता कोण तरी म्हजे सरशी येवन, म्हळ्यार जेजूचो संबंध जोडन, बाच्या बी जोडलेलो जेजूचो शिस जावन आसा। दुसरें आमी नियाळ केलो आपल्या आवय बापायक, आपल्या भुरग्यांक, आपल्या घोवाक, आपल्या बायलेक पाठ करिना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्ही म्हूण आयकलें। तिसरें आमी नियाळ केलो आपणाक कस नेगार करूंक जाय म्हणून शिस जायचे जाल्यार। चवथें आमी नियाळ केलो आपलो कुरीस घेवन जेजूचो फाटलाव करूंक जाय म्हणून। कुरीस म्हळ्यार कितें गे म्हणून आमी नियाळ केलो। पांचवें आमी आतां नियाळ करना आसा। कालच्या दिसाय ह्या उतराचेर आमी नियाळ केला। लुकाचें शुभवर्तमान 14:28 वडींतावन 32 वडी पर्यंत हांव परतन तें वाचता तुमच्या गमना काडच्या खातीर। तुमचे पैकी कोणूय एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षित जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं आस्पद आसा की ना हे समजूंक पयलींच बसून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही। ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सक्कर ताका केंडून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें, पूण अखेर करूंक ताच्यान जावलें ना अशें म्हणटाले। अथवा कोणीय राय दुसऱ्या एक रायाचेर झुजूंक वेता जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000ची फौज हाडन येतल्याक आपणाच्यान मुखार रावंक जाता की ना तें पयलींच बसून आलोचन करिना जायत। ना तर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच वो राय दूत हाडन ताचे लागीं राज्याची शर्तां विचारिना जायत। वय आमी ह्या उतराचो आमी नियाळ करना आसा। कालच्या दिसा आमी नियाळ केलो
दोन संगती जेजू सांगता आम्ही लेक्कासार घालूंक जाय. कोण परत जेजू क्रिस्ताक स्वीकार करतात समी आणि देणी आणि देव म्हणून. कोण पुरा आपल्या पातकांच्या बॉक्साने पश्चातापा मुखान जेजू लागीं मागतात. कोण पुरा बापाच्या पुताच्या पवित्रत्वाच्या नावान उदकान पडून पवित्रान कान घेतात. कोण पुरा देवाचे उतरा प्रकार सलोंक आपल्या जिवितान निचेव करतात आणि चलतात. तसल्यांक या संसारांत कष्ट आसात म्हणून पयलीं समजूंक जाय. निंदा आसात, विरोधपण आसा, उपाद्र आसात, कष्ट आसात, विविध समस्या आसात म्हणून आमी समजूंक जाय. मोगाच्यान आमी फाटल्या दिसा आमी समजून आयल्या जेजू दोन संगत्यांक सरी करता की कशे आमी लेक्काचेर गरजे जेजूक स्वीकार केल्ल्या मनशांनी म्हणून. एक बुरूज बांदता आसतना ते बुरूज संपूर्ण करूंक म्हाका जातलें की म्हजे लागीं ताचो आयवाज या पयशे आसात की पयलींच तो आपले सगळे परिस्थिती तो जाणा जावन मागीर बुरूज घालच्या बांदच्या कामाक तो हात घालता. दुसरें शत्रू राय ताजे विरोध झुजाक येता जाल्यार आपल्या लागीं उणे शिपाय आसतीत जाल्यार फौज उणे आसतीत जाल्यार ताजे लागीं तो राज्याची शर्तां करून तो संधानाक तो मुखार वेता म्हणून आमी पळयलें. तशेंच क्रिस्ताक कोण पाटलाव करता, क्रिस्ताक कोण स्वीकार करता, क्रिस्ताच्या कुशे प्रकार ते उतरा प्रकार जिवंक कुशी करता ताका ह्या संवसारांत कश्ट आसात म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगला. जो आमचे शुभ वर्तमान 16वा वसवार 33 वळून आमी पळयता. या संवसारांत तुमकां कश्ट आनी दगद आसतालेच पूण धैर्य घेयात आमी संवसाराचे जैतवाला म्हणून क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान सांगचे आमी पळयता. कालच्या दिसा पोरणे तस्तेमेंतांत जायत्या भक्तांक या प्रवाद्यांक कशें देवाचे उतार परगट करता आसतना जेजूच्या देवाच्या उतराच्या वाट्यान चलता आसतना विरोध आयले, समस्या आयले, नाना विधाच्या समस्यांत ते रेवडले हे पुरो आमी पळयलें. आज नवे तेस्तामेंता विशयात आमी जाणा आसता. एक आमी समजूंक जाय जेजू क्रिस्त खुद्द ह्या संवसाराक देव मनीस जावन आयलो आनी आमच्या मध्य काल जियेलो. ताणें ताजें मिसांव ताज्या ह्या संवसारी जिणयेच्या 30व्या वर्सा ताणें आराम केलें. 3.5 वर्सां ह्या संवसारांत ताजें मिसांवाचें काम ताणें केलें. 30 वर्सां एक गुपीत जिणी तो जियेलो. केदळ ताणें ताजें मिसांव आरंभ केलें. धार्मीक लिडर नायक ताजे विरोध उठले. जुदेव, फारिसेव, सादुसेव हे सगळे ताजे विरोध येवचे पळयता. रोमाचे सरकार ताजे विरोध रावचे आमी पळयता. ताका बेबदो म्हणाले, ताका पोटारी म्हणाले, पातक्याचो इश्ट म्हणाले, पातक्या सांगा ताजे खाता आनी जेवता म्हूण सांगा लागले. तो पिसो म्हणाले, बेल्जेबूल म्हळ्यार देवसाराचो मुखेली म्हणून ताका सांगा लागले. देवसाराच्या मुखेलीच्या बोळांत तो देवसार सोडयता म्हणून सांगा लागले. जायत्या नाना रितींनी ताजी केळकुळां करचें, ताजी निंदा करचें, ताजे अपमान करचें आमकां पळोवंक मेळटा. तितले मात न्ही कुर्साचें दारूण मोराण ताका ताणें दिलें म्हणून आमी पळयता. आज जेजूचो हांव आनी तूं पाटलाव करता आसतना म्हाका आनी तुकाय ह्या तरेन कश्ट आसात म्हणून जेजूक सांगला. जेजून एक उतार सांगला, जर जिव्या झाडाक ह्या रितीन करतीत जाल्यार सुक्या झाडाची कसली गत घे म्हणून. जेजू जीव रूख जिवे झाड ताकात ह्या रितीन कश्ट आयले आमी सुको रूख जावन आसा. आमची कसली परिस्थिती जावंक पुरोगी म्हणून जेजून थंयसर सांगलेलो उद्देश जावन आसलो. जेजूचे आपोस्तल 12 जाण शिष्य तांच्या विशयांत आमी जाणा जावचे जाल्यार पेंतेकोस्ता दिसा पयले ते भिवकुरे जावन आसले. कशें पेद्रू त्या स्त्रिये मुखार जेजूक वळखूंक ताणें नेगार केलें. त्या लोकां मदें ताणें वळखूंक नेगार केलें आपणाचो जीव वाचोवच्या खातीर म्हणून आमी पळयता. तितले मात न्ही पेद्रू आनी उरिल्ल्या आपोस्तलांच्या मोदेगात एक एकवट म्हणून नातुरलो. पेंतेकोस्ता दिसा पयले जेजू ह्या संवसारांत आसतना हांव ओड तूं ओड, हांव ओड तूं ओड, म्हजें स्थान ओड तुजें स्थान ओड म्हणलें ह्या तरेच्या झुजांत ते आसले. आनी पेंतेकोस्ता दिसा देवान सयलेले पवित्रत्वाचे देणे तांचेर धाडले.
पवित्र तांचेर आयलो आनी उतार सांगता की दंडुताचें कृत्य पयलो अवसर 8वी बोड पवित्र तुमचेर आयलो तेन्ना तुमकां बोड मेळटलें जुदाया समारिया आनी जेरुसलेम अंत आनी संवसाराच्या पोंता पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात साक्ष दितल्यात म्हणून सांगो ना जेजून साक्ष जातल्यात साक्ष दिवचें दुसरें साक्ष जावचें दुसरें साक्ष जावचें कशें म्हळ्यार संवसारांत आमकां कश्ट आयलेल्या वेळार संवसारांत क्रिस्ता खातीर आमकां विविध समस्या आयिल्ल्या वेळार भारता खातीर रावतना आमकां आयिल्ल्या त्या हर एका समस्यांत हर एका दुखांत हिंसांच्या वेळार बाबार्थांत आमी स्थिर रावता ती एक संवसारा खातीर एक साक्ष आसा आनी एक साक्ष जावचें म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आमी पातकाचेर आमी जैत व्हरता पवित्र आमचेर आयलो तेन्ना पातकाच्या जिविताचेर जैत पवित्रपणाचें जिवीत आमी जिवंक आमी सुरू करता ही एक पळयताल्या लोकांक साक्ष म्हजे पिवणे म्हजे वायट सवय सगळे वेतात कित्याक म्हजे कूड पवित्रचें मंदिर जावन आसा म्हणून पेद्रू कोरिंथकारांक बरयलें पयले 16वी आनी 17वी वड सांगता आनी म्हजे वायट उतरांचें जैत म्हाका मेळटा कुडीच्या विश्वांचेर जैत मेळटा पातकाच्या सायबाचें जैत मेळटा हांवें पवित्रपणाचें जिवीत आमी जियेता ही एक साक्ष जावन आसा पळयताल्या संवसाराच्या लोकांक आमी साक्षांची येता कश्ट आयल्यारी बावर सांडिना दूख आयल्यारी बावर सांडिना हिंसा आयल्यारी बावर सांडिना जू गेल्यारी आमी बावर सांडिना संवसाराक आमी एक साक्ष जावन ह्या संवसारांत जिवंक पवित्र आत्मा म्हाका तुमकां पावल दिता कश्ट निंदा अवमान आयल्यारी आमी बावर आमी सांडिना ह्या वेळार आमी साक्ष जावन ह्या संवसारा मुखार आमी जियेता संवसारचे लोक चिंता हे आत्तां जेजूक नेगार करतले फाल्यां करतले एक जाल्ली घडीत हांव तुमकां सांगूंक आशेता क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्लें एक धूव आसलें बेंगलोरचे हळ्ळेंत बेंगलोरचे भायर आसलेले कळ्ळेंत आनी ते कॉलेजीक येताले आनी कॉलेजीक येता आसतना ताका थंय आसलेल्या एका हॉस्टेलांत बेंगलोरच्या सिटींत दाखल केलें ताच्या कॉलेजीला ताच्या आवय बापायन आनी हर एका शुक्रारा राती ते घरा आपल्या हळ्ळ्याक ते घरा येताले आनी सोमारा सकाळी ते कॉलेजीक येताले आनी 5 दीस पर्यंत ते हॉस्टेलांत ते वस्ती करता रावताले आनी अन्य जाती जावन एकलें भयण ताच्या क्लासमेट ते कॉलेजमेट ते क्रिस्ताक वळखले क्रिस्ताक स्विकार केल्ले आसलेले आनी ते केदडे हाका देवाचे उतार दिताले आनी एक वाटेन ताका राग येतलो हांव एक जल्मांत हांव क्रिस्तांव जावन हे म्हाका कित्याक उतार सांगता घेवन आनी सत्य सांगचें जाल्यार ह्या चेडवाक ह्या भयणीक देवाच्या उतराची कसलीच माहीत नातली बायबलांत कितें बरयलां ताका वचून नातलें क्रिस्तांव जावन आनी एक वाटेन राग येतलो तें सांगतना आनी एक वाटेन संतोश भोगतलो म्हाका कळ्ळें पुरो कितलें उतार हें देवाचें सांगतें आसा की म्हणून आनी आयकतालें देवाच्या उतरांत आमी पळयता इसाया बुकांत 50 आनी 5 वळी आनी 8 तावन आमी 10 तावन 12 वळी पर्यंत आमी पळयता 10 तावन 12 वळींत आकाशांत पडसो तो पावस ओमतेल्याक बी खातल्याक जेवण दिल्ल्या शिवाय तो ताजो उद्देश फुलफील केल्ल्या शिवाय फाटीं वचना ताचे मजें तावन तोंडांतून भायर येयल्ले उतार आपलो उद्देश ते फुलफील केल्ल्या शिवाय फाटीं येना म्हणून ते बापान सांगचें आमी पळयता मोगाचें तशें ह्या चेडवाच्या जिवितांत एक बदलावणी सुरू जाली आनी एक दीस ते अन्य जाती जावन समेत आयिल्ल्या त्या चेडवाक ह्या चेडवाक क्रिस्तांव चेडवान सांगलें तूं खंयच्या इगर्जेक वताय त्या इगर्जेक म्हाका हे फावटी येवंक जाय तुजी संगता म्हाका आराधन करूंक जाय आनी म्हाका उतार आयकूंक जाय म्हणून ताका हे बारीक खुशी जाली आनी म्हणालें हे आयतार हांव घरा गांवांक वचना हॉस्टेलांत रावता गांवांक घरा खाली तरी कारण दिता तुजी संगत हांव तुज्या चर्चाक इगर्जेक हांव आराधना करता म्हणून सांगलें त्या आयतार आराधना गेली भारी बरें जालें हाका देवाचे हाजीरपण ताणें अनुभव केलो देवाची स्तुती केली उतार आयकतना देव ताच्या काळजांत उलयलो त्या दिसा जेजू क्रिस्ताक सोडून धरून देव म्हणून ताणें स्विकार केलो उपरांत ते हॉस्टेलांत केन्ना टायम मेळटना मागणें करतले देवाचे उतार बसताले आनी हाजे उपरांत ते हर एका शुक्रारा राती घरा येताले पयलें ताजें वस्तूर मोठवें आसलें 20 पेपरां दिसा दाखयतालें एका घंट्याक ते इगर्जेक वेताले खाली जस्ट जिवितान कांय बदलावण नासली
संवसार जिवीत घरा येवन टीव्ही पळोवची क्रिकेट पळोवची आनी कितें पिक्चरां पळोवची आनी तूं जिवीत सरतालें आनी आयतार इगर्जेतून घरा येयल्या उपरांत दुकरामां साण्ण येतालीं घरा आवय बापाय आनी दोन भाव आहले ताका भावा सांगाता मेळून आवय बापाय सोरोप येत आसतना हे तांचे सांगाता बसून बियर पियेतालें जाल्यार पुरा जिवीत आसलें आनी डक्क घालून डान्स आनी करचे अशें पुरा आसलें घरांत मागणें म्हणलें नाचलेलें देवाचें उतर म्हणलेलें नाचलेलें आनी आतां ते जेजूक स्विकार करून ते नेक्स्ट विकान ते घरा येतया मर्यादेचें उस्तर घालूंक सुरू केलें ताणें तितलें मात्र न्ही टायम मेळटना दिमी घालून ताच्या रुमांत वचून ते मागणें करतालें जेजूचें आराधन करतालें पवित्र पुस्तक वाचतालें आनी ताची उतरां पुरा बदलालीं पयलीं तमाशे करचे खेळकुळां करची निंदा करचे कोणा विशयांत उलोवचें पुरो आहलें आतां तें उलयना आतां एकदम मृदू स्वभावाचें जाल्लें तें बरे गूण ताजे ते आयिल्ले मोग आयलो ताचे थंय हें पुरा हाजे तें जाल्लें बदलबान पडयल्ली आवय बापायक आनी बाबांक खुशी जावचे बद्दल राग घेवंक सुरू जालो तूं बदलनाय कोणें गे तुजें मायंड वॉश केलां ताका सांगूंक सुरू ताका उपाद दिवंक सुरू केलें आनी तें मागणें करतना बायबल वाचतना जोर डक्क घालचे ताका उपाद दिवचे ताका गाडी दिवचे बाबांनी मारूंक वचचें असलें पुरो सांगते थंय करनासलें हांव चलवता लिंगी म्हूण ताका भिरांत आयली परत्यान दुसऱ्या हप्त्यान तें हॉस्टेलाक गेल्लें त्या दिसा ते घरा येनासतना थंयच रावन तें ताज्या फ्रेंडा सांगात ते परतून आराधना गेलें पास्टाक ते मेळ्ळें आराधना उपरांत आनी पास्टाक ताणें सगळी गजाल सांगली म्हाका सय करूंक जावंक ना हांव चलवता म्हणलें म्हाका एक भोगता वावरतान स्थिर रावंक रावता की ना म्हूण म्हाका कळना म्हज्या आवय बापायक आनी म्हज्या भावांक म्हजेर खुशी नात म्हाका ते उपाद दिते आसात म्हूण सांगूंक लागले त्या वेळार दुसरें तिमोथीचें दुसरें पोत तिसरो असो 12वी वळू हें उतर त्या पास्टान ताका दाखोवन सांगलें की जेजू क्रिस्त थंयच भक्ताचें जिवीत कोण जिवंक खुशी व्हरतात तांकां कश्ट आनी दगदी संवसार आसात तें उतर दाखोवन ताणें सांगलें ते तुका कश्ट आसा दगद आसात पूण तूं स्थिर राव कितले तुजे विरोध करतात कितले तुका उपाद दितात कितले तुजी निंदा करतात तो तसो मोग करत प्रति मोग दाखय ताचे खातीर मागणें कर एक ना एक दीस जेजू तांकां आपडटा तेय बाचेवेक येतात म्हणून ताका सांगून ताका एनकरेज कर ताका धाडलें आनी नेक्स्ट ते आयिल्ले कितले भावांनी विरोध केला रे कितले डग केल्या रे आसून आसून तसो मोग करतले आसून आसून उलयतले मोग दाखयतले आतां ज्या पर्सनल मागण्यांत आपल्या आवय बापाय खातीर बाबा खातीर भावच्या खातीर मागताले आनी एक दीस आयलो ताजे आवय बापाय ताका सांगतात तुजें जिवीत पळयतना आमकां अजाप दिसता आसा ह्या आयतारा तूं वेच्या इगर्जेक आमी येवंक आशेता तूं आमकां आपोवड म्हूण सांगलें ताणें म्हाका भारी खुशी जाली ताजी भाभी आनी ताजे आवय बापाय त्या दिसा चर्च इगर्जेक आयली आराधनांत भागीदार जाली देवाचें उतर तांणी आयकलें आनी आपल्या जिविती चारी जाणांनी ताज्या आवय बापायन दोगी भावांनी जेजूक समर्पयलें आनी जेजूक चलोवंदार देव म्हूण स्विकार केलो थोड्या दिसा उपरांत कुटान जावन ताका पयस तांणी काण गेलें आज एक साक्ष आनी गावाय जावन ती जियेत आसात पळया जेजूच्या उतरांत आमी ह्या पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता क्रिस्ता खातीर पवित्रपणाचें कोण जीवन जियेल्यान भक्तीचें जीवन कोण जियेल्यान ह्या सुवार्ता प्रगट करूंक कोणी सुरू केल्या ताच्या जिवितांत विरोध आयला संवसारांत अपमान निंदा कश्ट ही समस्या सोंसूंक नाका मेळ्ळ्यात म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा म्हाका तशें जाल्यार हांव आनी तूं आज देवाचें उतार प्रगट करतना ताजी साक्ष आमी दिता आसतना ताका साक्ष जियेत आसतना आमकां खंडीत विरोध आसा आनी हें आमी समजूंक जाय आमी निर्गमनाच्या बुकांत आमी पळयता इस्रायलचो लोक सुमार 430 वर्सां इजिप्टान गुलामपणान तो जियेतालो आनी देवाक ती बोब मारनासली देव आमकां तो सोडय ह्या बंदर येता म्हणून आखरे देवान तांचें मागणें आयकलें मोइजे आनी आरोनाक तांकां सोडयलेलें आमकां तें पळोवंक मेळटा दा खरगा इजिप्टाच्या विरोधक बापान त्या इजिप्टाचेर धाडली आपल्या लोकांक परवाच्या बंदरांत सोडोवच्या खातीर आनी केदार ती खरगां येतात त्या देशांत इजिप्टाच्या देवाचो लोक आसलेलो इजिप्टाचो लोक आसलेलो केदार खरगां इजिप्टाक येतात देवाच्या लोकांक कितें सुबादाक नासलेलें निर्गमनाचो बूक 8वा स्वर 23वी वळ आनी 20 आनी 6 वळ निर्गमनाचो बूक 9वा स्वर 34 वळ निर्गमनाचो बूक 9वा स्वर 6वी वळ निर्गमनाचो स्वर 9 20 आनी 6वी वळ निर्गमनाचो बूक 10वा स्वर 23वी वळ 20 आनी 3 23वी वळ
निर्गमन सबूक 11 स्वर 7 बोल, निर्गमन 6 स्वर 13 बोल, हे सगळे उतरां वाचून पळयात. एका टायमार इजिप्तच्या लोकांक कश्ट उपात्र असताना, खरगां असताना, त्यात खंयसर गोशन सीमेंत देवाचो लोक जियेतलो की तांकां कसरस कश्ट नात, कसरस प्रॉब्लेम नात, कसरस उपात नात. संवसाराच्या लोकांक आनी देवाच्या लोकांक देव व्यत्यास दाखयता. ताका आतां पयले कोरिंथ 10 वेळ सांगता, तुमकां सोसूंक जायत आसली ताळणी देव येवंक सोडिना. कश्ट आनी समस्या येताना ती सोसूंक कुरपा दिता, तातूंत भायर हाडूंक देव आमकां वाट उक्ती करता म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता. मोगाचें बोल पडिना जेजूच्या शिसांकी येत कश्ट भोगले. आमी 4थो अवस्वर धर्मदूताची कृत्यां, आमी 4थो अवस्वर आमी पळयता. 3ऱ्या अवस्वरांत जल्मांतान तोंटो पेद्रू आनी जुवांच्या मागण्या मारिपात बरो जातात आनी ताज्या उपरांत तांकां थंयसर विरोध आयिल्ले म्हणून आमी पळयता. ताका ते सगळे जुदेवाचे हे कितें म्हणटात बारी अंतू भरले, मस्त्रान भरले म्हणून आमी पळयता. 5वी वडीतान 4थो अवस्वर धर्मदूताची कृत्यां 5वी वडीतान वाचूंक अशें येता. 2ऱ्या दिसा जुदेवांचे पुडारी, मालगडे आनी शास्त्री जेरुसलेमांत एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायपास, जुवांव आनी अलेक्झांद्र आनी श्रेष्ठ याजकांचे घराण्याचे समस्त तांचे सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुवांक सभे हुजीर उबे कर ताचो असो विचार केलो, खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हे तुमी केले. तर पेद्रू पवित्रात्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या पुढाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्यानो, एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हणून तुमी आमची जर्ती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समजतांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नाजरेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून खाण उडयलेलो फातर तो पूण आतां तो करस जाला मुल्या फातर. ताचे पयर दुसऱ्या कोणाय गोबी सोडवून मेळोवंक साधना, कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. पळया, पेद्रूक आनी जुवांक येवन अडकळ करते आसात. तांकां खुशी ना एक अद्भुत घडला, देवान एक अद्भुत केला आनी जल्मांतान तोटकलो बरो जाला ह्या विशयान ताका खुशी ना. बगार मागणे केल्ल्या पेद्रूक आनी हाजी जुवांक विरोध ते रावन ते आमी सवालां करचे, अडकळ करचे आमकां पळोवंक मेळटा. उपरांत 13 आमी 20 पर्यंत आमी वाचूंक गेल्यार त्यात धर्मदूताचे कृत्य 4थ्या अवस्वरांत पेद्रू आनी जुवांव शिकप नासलेले सामान्य मनीस तरी इतले धैर्यान उलयतात तें पळोवन नितीसभेचे सांदे विजमीत जाले. पूण ते जेजूचे संगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. गूण जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुवांव सांगात उबो आसलो आसता तांचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां सभेसालांतले भायर वचूंक फरमायलें आनी ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, ह्या मनशाक आमी कितें करचें? तांचे वरवीं एक वर्तें आसर हें जालां. ते जेरुसलेमांतल्या समस्त निवासियांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें न्हय म्हणूंक जायना. पूण ही खबर लोकां मदें आनी किसड विस्तार नशें जेजूच्या नांवान ह्या पुणा खंयच्याय मनशा लेगीत तांणी उलय न्हय म्हणून आमी ताका बेश्टाय जाय. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलय न्हय आनी शिकोवन दिनय म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आनी जुवांव तांकां जाप दिवन म्हणे, देव मकर खंयचे समा, देवाक आयकुंचे प्रास तुमकां आयकुंचे समावे, हे तुमीच समजून घेया. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावूंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यात नितीसभेचे सांद्यान ताका बरें बेश्टायले आनी वचूंक सोडलें. तांकां शिक्षा लायते म्हळ्यार लोकांनी ती खंयची वार तांकां मेळ्ळी ना, कित्याक घडलेले संगती पासून सगळो लोक देवाचे होगलाप दितलो. आसऱ्यानी गूण जाल्लो तो मनीस 40 वर्सां परस चड प्रायासो. पळया, पेद्रू आनी जुवांव मागणे करतना तोंटो बरो जालो आनी ह्या विशयांत सगळ्या लोकांक जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास आयलो आनी जुदेवांचे मुखेली ताका विरोध रावतात आनी आपोस्तलांक सुवार्ता परगट करनातल्या भशेन ताकीद दिवन बेश्टावचे पळयता. आज जाल्यार सताची सुवार्ता परगट करतना संवसारांत जायते अडखळे हाडटात. कित्याक सत मनशाक सुटका दिता. सत मनीस जाणा जाताना पण कितें सांगता तो सुटका सोडटा. आज पवित्र पुस्तक वाचनाकात, शिकोवन तुमी आयकनाकात म्हणून सांगतात मोगाच्यान.
आम्ही ताका कान दिवचे न्ही. देवाचे उतर आमी पळोवंक जाय, देवाचे उतर आमी आयकोवंक जाय आनी मागण्या आराधनाक आमी भागी जावंक आमी वचोंक जाय. कित्याक सत जाणां जावंक आमकां हर एकल्याक हक्क आसा मोगाच्यान. आनी हांकां पेद्रूक आनी सुवांक कितले आड आयल्यारी, कितले तांणी बेश्टायल्यारी ते धैर्यान तांचें काम तांणी मुंदार सुद्दां पळयता. आनी पांचव्या अवस्वरांत हांव 17-21 वळींत आमी पळयता. तर श्रेष्ठ याजक आनी ताचे संगती म्हणजे सदीच पक्षाचे सांदे धरून मोसरान भरले आनी तांकां शिक्षा दिवंक फुडें सरले. तांकां तांणी धरून बंदीशाळेंत गेले, पूण ते राती सोम्याच्या एका दुतान बंदीशाळेची दारां उगडली आनी तांकां भायर काडून अशें म्हळें, वसा आनी देवळांत उबे रावा आनी हे नवे जिणये विशयान लोकां लागीं उलया. इतले आयकून दीस उजवाडचे आदीं ते देवळाक गेले आनी ते शिकोवंक लागले. वय हे नव्या जिणये विशयांत तुमी उलया, देवदूत तांकां सांगता. हे नव्या जिणये विशयांत आमी लोकां लागीं उलोवंक जाय. नवें जिवीत आमकां क्रिस्त थंय मेळ्ळां मोगाच्यान. हे नव्या जिविता विशीं आमी जाणा जावंक जाय आनी आमी आपणावन हे नवें जिवीत दुसऱ्यांक आमी परगट करूंक जाय. दुसऱ्यांनी हे नवें जिवीत जोडूंक जाय. ही देवाची खुशी जावन आसा. उपरांत 27व्या वळींत जो धर्मचक्र 5:27 वळींत कितें घडटा पळया. ताणें धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सनेद्रीन सभे उजेर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान ताचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकद दिल्ली, पूण तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमांत पायस केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तर पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काळजाय जाय, मनशाक न्हय. तुमी कुर्सार उमको लावन जिविशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजाच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोक्सने जोडूंक देवान आपल्या पदवेन ताका मुखेल आनी सोडवंदर म्हूण उंच उबारला. हे सर घडलेले संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष. आपणाक काळ जातले समेस्तांक देवान वस्तू पवित्र आत्मो दिला. उपरांत कितें करतात 40 आनी 2 उतरां पर्यंत आमी वाचल्यार सेम धर्मचक्र 5व्या अवस्वरांत गमलिएलान सांगलेल्याक सभेचे सांदे ओपले. तरी पूण तांणी धर्मदूताक भितर आपोवन तांकां जर्मान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून ताके दिवन तांकां वचूंक सोडले. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान भरोवन नित्य सभेत पार्टी परतले आनी दिसान दीस देवळांत आनी घरान घर वचून जेजू क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले. वय मोगाचें कितले बेश्टवणे आयल्यारी, कितले विरोध आयल्यारी आमचें काम आमी रावूंक जायना. देवाचें उतर सांगता तिमोथीचें पत्र दुसरो अवस्वर 9वी वळ, देवाच्या उतराक बांदून घालूंक जायना काय सांकळेनी. पाश्टांक बांदी येते, पाश्टांक जैलांत घालयेत, सुवार्तिकांक जैलांत घालयेत, पाश्टांक सुवार्तिकांक बांदून घालयेत, तांकां मारयेत, तांकां अवमान करयेत, सगळें करयेत. देवाचे उतार मात्र बांदून घालूंक जायना. खंयच्याय रितीन ते देवाचे उतार परगट जाता. लोकांचे देवाच्या उतराक अडकळ कोणी गलीच जाल्यार उतार परगट जावचे खंयच्या रितीन ते जाता. कित्याक ते देवाचें काम. देवान एक उक्तो केल्लो धरवट्टो खंयच्याय मनशांनी ते दापोवंक जायना. मोगाचें मनीस आपल्या स्वार्था खातीर देवाचे उतार परगट जावचे रावयता, देवाचे परगट जावचे उतराक आट रावता. आनी पूण देव ताजे उतार खंयच्या रितीन तो परगट करता, तो ताजे राज तो बांदून हाडटा. मोगाचें त्या खातीर आमी समजूंक जाय, एक आज तुवें जेजूक स्विकार केलाय, आज तुवें बापाच्या पुताच्या पवित्रान काण गेलाय, आज तुवें निश्चय केलाय, आज तो जेजूच्या उतराक जियेता, ताजे कुशे प्रकारान जियेता म्हणून निश्चय केलाय, निर्धार केलाय, तर एक समजूंक जाय तुवें तुका जायते जाण विरोध येतले. जेजूक आयला, शिसांक आयला आनी म्हाकाय तुका येतले. जेजू सांगला म्हाका तुका येतले म्हणून, म्हाकाय तुका विरोध करतले म्हणून सांगला जेजून. पूण ह्या वेळार आमी सोलवणी आपणावंक नजो, आमी निराश जावंक नजो, आमी बाबार्थ आमी सांडूंक नजो. जेजू आमच्या सांगात रावता, तो आमकां बळ दिता, तो आमकां धैर्य दिता, तो आमकां घटाय दिता. आमच्या सांगाता दूतांक ताणें धाडला आमची सेवा करच्या खातीर. मोगाचें तर ह्या घडी आमी मागणें करया, मागण्या मुखांतर आमी धैर्य काणग्या, बळ काणग्या, आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमची समस्या हर एकी जेजूच्या हातांत आमी उपसून दिवया. मोगाचें सर्गीच्या बापा, जेजूच्या नामान पवित्र आत्म्याच्या मस्त तुज्या पांता आयल्या. लुकाचें शुभ वर्तमान 14वा अवस्वर
28 ओळी तावन 30 आनी 2 ओळी पर्यंत आमी पळयता शिस्त जावंक योग्य कोण गे म्हणून एक बुरूज बांदतल्याक आनी दुस्मनाच्या शत्रू रायाक विरोध रावतल्या त्या रायाच्या विशयान तुवें आमकां दाखले दिले वय बापा तुका स्वीकार केल्ल्या निमती आमकां आव्हान येता आमकां विरोध पण येता आमकां कश्ट येतात आमकां निंदा येतात आमचीच मनशां आमकां पयस करतात आमचीच मनशां आमचे जीव काडून पळयतात आमचीच मनशां आमकां घरांतून भायर घालतात आमचीच मनशां आमची निंदा करतात केळकुळा करतात तामाशा करतात बापा तुवें सांगलाय माथ्याच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या बसवरांत 11व्या आनी 12व्या वळींत म्हज्या खातीर तुमकां आत्मान सोचूंक निंदा भोगूंक हे तुमचे विरोध कोणी तुमची केळकुळा करता तुमचेर अपराध मांडटात जाल्यार तुमी भागी तुमी संतोष बाबा सरकारान तुमकां तेच प्रतिफळ आसा म्हूण तुवें सांगलाय वय बापा ह्या बोरस समय ह्या संवसारांत हर एक स्थिती परिस्थितींत जिवंक तुवें आमकां कृपा आनी बळ घटाय दिजे म्हूण मागता रिक्षा बाबानी खातीर मागता बापा आज ते कश्ट आसा पुरो जायते विरोध ती सोसून आसा जावंक पुरो कश्ट निंदा ते सोसून आसा जावंक पुरो आनी जायते पटकिरे अपराध तांचेर मांडल्या जावंक पुरो पटकिरे केसी तांचेर गेल्यात जावंक पुरो बापा तूं तांचे भिरमत पाव कोण पुरो तांचे विरोध रावन कार्य करना आसात गे तांचेय भिरमत पाव बापा पावलाक तुवें बदलिल्लो देव पावलाक बाचे दिल्लो देव सभेक पार करचे ते पावलाचे जिवीत कार्य केलो देव कोण पुरो आज सुवार्थ परगडच्या सुवार्थ खातीर रावच्या जिवच्या मनशाक विरोध करतात उपराध दितात गी तांकांय बाच्या विधी तांच्या जिवितांत तुवें कार्य करचें म्हूण मागता बापा तांचे आत्मीक दोळे तुवें उक्ते करचे मागता कशे पावलाचे दोळे उक्ते केले बापा तशें ह्या भावनाचे दोळे तुवें उक्ते करचे सताक तुवें हाडचें म्हणून सताच्या उजवाडाक ताका आपण हाडचें म्हणून आमी तुजे लागीं मागणें करता बापा आमच्या मागण्या आयकल्ल्याक जाप दिले तुका अर्घ दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगाच्या भिक्षक भाव भयणीनो परत्यान ह्या कार्यक्रम मोगा तुमच्या लागीं येता पर्यंत तुम्ही वीक्षण करा आसरे टीव्ही जेजू तुमकां दाराळ मापान आस्वाद करून दी.